सगळ्यांक तुमकां योगार प्रेस भाव आनी आयचो हो प्रेस घेवपाचो मुद्दो म्हणल्यार जो मडगांवचो जो मोती दोंगर आहा ह्या मुद्द्याचेर आज आमी तुमकां एलॉबरेट करून सांगता हे मोती दोंगराचे आज किती परिस्थिती जाल्ली आहा आनी ते फाटल्यान कोण आहा आनी कोण सफर जाता तो हो मोती दोंगर जो पळय आहा ही कोमदाद आखेची कोमदाद आनी एक कोमदाद म्हणल्यार गोंयकारांचो हक आनी गोंयकारांचो रायट ही गोंयकारांची कोमदाद म्हणलेली पूण आयज हो रायट आनी हो हक कोण घेतलो आहा नजर तर मारून गेले ग्राउंड लेवलाचेर गेल्या सगळोच भायलो 99% थिंगा लोक भायलो आहा जे आमकां रायट आहलोलो जे आमची जमणेचेर आमकां गोंयकाराक हक्क आहलो तो हक कोणे पूण घेतला पूण हो हक्क घेवपाक जाल्यार तो बेस्ट जायना तेका कोणाचे पूण बॅकअप आहा हे बॅकअप आनी तेंचेर ब्लेसिंग आहा म्हणून हे सगळें जाता आयज आखेची कोमदाद 2013 तेंच्यांनी प्रोसेस करून जे इलिगलिटी ते मशरूम जाल्लो आहा स्लम्स डेव्हलप जाल्ली आहा तेचेर तेंच्यांनी डेमोलिशन हाडलें एडमिनिस्ट्रेटरान डेमोलिशन हाडलें पूण ते डेमोलिशनाची बेपरवा केल्ली आहा आयज डेकेड हॅव बीन पास 10 वर्सां जावन गेल्ली सो कोमदादीक वालोर दिवंक ना सगळे प्रोसेसान तेंच्यांनी डेमोलिशन हाडलें आयज हे डेमोलिशन कित्याक जायना हेचेर कोणाचो हात आहा हे हात आनी ब्लेसिंग नासतना हे जावपाक शकना एक व्हडलो तुम्ही 23,800 अराउंड 23,800 इतलो जमनीचेर कब्जा केल्ला गोंयकारांचे आनी हे डेमोलिशन करून जायना म्हळ्यार व्हडलो जोक एकेर सरळ गोडान येता एकेर पॉलिटिकल बॅकअप आहा 10 वर्सां जावन गेली आतां हिंगा तेंकां सगळे सुविधा मेळटात तेंकां उदक मेळटा लायट मेळटा सगळे मेळटा कितकोन मेळटा खंयच्या रायटान तुम्ही तेंकां हे फॅसिलिटी दितात आमच्या लोकल गोंयकारांक जायत्या वाठारांत जर भोंवले तेंकां लायट ना उदक ना कांयच ना तुमकां तर आमी ग्राउंड लेवलार भोंवता म्हणटरी आमकां खबर आहा ग्राउंड रियलिटी आनी लोकांक कास्तीक जात कितलो गोंयकाराक न्हीच गोंयकाराक पूण हे भायलेलो आहाय तेंकां सगळी सुविधा मेळटात जमीन आमची सगळें लायट फ्री हे फ्री सगळें फ्री हे कितकोन जाता हे सगळें पयलो हेजो बुनयादीचे फातर घालपी हे काँग्रेस हे मोती दोंगर कोण केला दिगंबर कामतान हे जे बुनयादीचे फातर बसयतालो हो दिगंबर कामत आनी आतां तेंकां हीच मशरूम आनी नेट दिवपाक तेंकां पॅकेजीस दितात खंयच्या ग्राउंडार तुमी पॅकेजीस दितात सीएम तेंकां 5-5 करोडांचे पॅकेज दिता हेच पॅकेजी आमच्या गोंयकारांक कित्याक दिवपाक तूं फाटसो सीएमाक विचारता गोंयकारा लोकांक सगळो तुजे सॅटिस्फाय आहा गोंयकाराक तुजे उदक आहा लायट आहा नाजाल्यार तूं यो गोंयकाराची परिस्थिती कितें आहा ती आमी दाखयतात तुका कोण गोंयकाराक हे जाता तो कोण गोंयकाराक जमनीचो हे कोमदाद लँड जाय सगळो गोंयकार सॅटिस्फाय ना आज आमचे कितले भाव जे लग्न जायनासतना आहात कित्याक घर ना तेंकां रायट आहलो कोमदादीचो तेंकां हक्क आहलो वो हक तुम्ही गव्हर्नमेंटान दिवपाक जाय आसलो पूण ना पूण तो रायट तुम्ही काडप भायल्यान दितात ह्या कारणाक लागून आमी तुमचे निशेध मागतात गोंय आनी कम्युनिटी कोमदाद काबार केले दोगांयनी मेळोन काँग्रेसीन ती वाडोवपाक दिल्या आनी पॅकेजीस काडून दिताय ते बीजेपी सरकार जाय जाल्यार सीएमाक वो बीजेपी सरकाराक तुमकडे जर डेटा ना जाल्यार आमी तुमकां दितात कितली गोंयकारांक कोमदादचे लुगार जाय ते तुम्ही डेमोलिशन करचें वा एक्झिक्यूट करपाक तुम्ही 10 वर्स काडटात ते हे एक्झिक्युशन कित्याक जायना दिगंबर कामात विचारता तूं हे देवा कडेन फोन मारलो गाय बाबा हे 10 वर्स हें केली मोती दोंगरा जी पळय घरां आहा ती म्हणनात म्हणून तुका हे देवान सांगलां कित्याक तूं उट्ट बसोन तूं देवाक फोन लायता कसले कामां लागून हेवूय तुका सांगलां आनी गोंयकाराक फोंडां घाल म्हणून तुमी उठ बसोन वयता डेव्हलपमेंट करूंक जाय म्हणून तुमी बीजेपी वयता स्टेप बीजेपीक लायतात पूण एक दिसताय बीन खरें तुमी डेव्हलपमेंट करूंक गेल्यात पूण गोंयकारांचो न्हू तें सरळ सांगपाक लागला तुमी डेव्हलपमेंट करूंक गेल्यात फकत ना भायल्यांचो मायग्रंट्सांचो तेका लागून तुमी कोमदाद लँड टॅक्स दिताय लायट टॅक्स दितात उदक टॅक्स दितात स्कीम सगळे टॅक्स दितात मडगांव आख्खो बाजार टॅक्स दिला आमची बायलो लोकल आहाय ते हळे घेना ते सोंपे घेनात फकत डेव्हलपमेंट करूंक गेल्यात ते तुमी मायग्रंट्सांचो गोंयकारांचो न्हू
पूण इलेक्शन झगडटा तुम गोंयकारांच्या मोगान. एकेर आमी तामपणी निशेध मारतात. हे डेमोलिशन जे पळय जावपाक जाय ते जावपाक जाय, मोडपाक जाय. कित्याक हे कॉमदार आमच्यो आनी आमकां हक्क आहा. आमच्या गोंयकारांचो कितें डेव्हलपमेंट जावो जाल्यार हे कॉमदार मोडपाक जाय. हे मोड्यान तुमी आनी तुमकां खरें गोंयकारांचें पडलो आहा. तुमकां डेटा जाय जाल्यार आमी दारां भोंवन आमी तुका डेटा दितात. खंयच्या गरीब गोंयकाराक कॉमदारचो अलुगार जाय, कॉमदारचो प्लॉट जाय ते आमी तुमकां डेटा दितात. तुमकां ना जाल्यार एक्चुअली हें तुमची काम आसून आसलेलें. गोंयकारा पासून तुम तर सरकार चलयतात, गोंयकारा पासून तुम मोग आहा म्हणून दाखयतात. हो गोंयकाराचो मोग जावपाक लागलो. हे कॉमदारीचे लुगार तांकां वचपाक जावलेले, हे फॅसिलिटीज तांकां मेळोंक जावलेल्यो. आयज तुमी स्वयं पॅकेज दितात 5-5 करोडाचे. खंयची पॅकेज दिता तूं? तुगे भाटीकून दिल्या तूं पॅकेज्यो, पर्सनल भाटीकून दिल्या तूं 5 करोड दिल्या. हो टॅक्स पेयर आमचो पयसो, गोंयकाराचो पयसो गोंयकाराच्या बरेपणाक वचून आसलो. तूं गोंयकाराचो चिड्डून पयस काडटा, टॅक्स काडटा आनी ते मायग्रंटांक दिता. एकेरच सरळ कळना न्ही मरे. तुमी हो सरकार चलयता तो गोंयकाराच्या मोगान न्हू, तुमी भायल्याच्या मोगान चलयतात. आनी एकदां हांव तामपणी मागता हे सरकारा लागीं, जे डेमोलिशन ऑर्डर आहलोली 2013 ती तुमी एक्झिक्यूट करची. आनी ते म्युनिसिपालिटी एकाय सांगता, म्युनिसिपालिटी मडगांवच्या जे तुमी एलोकेट करतात नंबर, हाऊस नंबर, तांकां खंयच्या ग्राउंडार करतात ते खबर ना. आनी पयल्यान बी सांगलें तुमकां, जेन्ना एन्क्वायरी बसतली सरकार हो उत्तलो म्हणून गॅरंटी ना. कित्याक सरकाराचेर, दोनूय सरकारांचेर, काँग्रेस जावं तो बीजेपी, हे दोगांचे गठबंधनान हे मायग्रंट्सांक तुमी कॉपअप केले, मशरूम करून दिले आनी गोंयकाराक काबार करून उडयला. तुमी रिस्पॉन्सिबल आसतले. सरकार बदलतलो तेदो तुमगे चौकशी जातली. सो तुमी त्या ट्रॅपां पडनाकात. कायद्या प्रमाणे तुमचे सारखे कितें रुल्स एंड रेग्युलेशना प्रमाणे तुमकां काम करूंक जाय तेच करचें. काम करूं नाका, इलिगल काम करचें न्हू. ही आमी तुमचे कडल्यान अपेक्षा करतात आनी आमी सजमतात. तुमी तांकां हेचे नंबर बी जे पळय दितात ते रिवोक करचे दिले आहा जाल्यार, आनी हेजे फुडें तुमी दिवची न्हू. आनी मुखार सांगलें म्हणल्यार आमचे मदीं आज आमदार आहा. आज आमदार आमच्या असेंब्लीक जायते उलयता, कोण उलयना. आनी एक मिनिस्टरान पासून म्हणला फकत तुकाच आडखळ कित्याक जाता रे 39A बी काडले जाल्यार हे सगळ्यांक. कित्याक हो एकलोच आमदार आहा जो गोंयकारा पासून झगडटा. दुसरी कितें करता ते खबर ना, दुसरी कोणा पासून कोणा मोगान आसता ते खबर ना. हो आमदार जेन्ना मोती दोंगरार उलयता, मोती दोंगराचे आवाज काडटा, कारगिलाचेर आवाज काडटा, जो दिगंबर कामताचो कुट्टोरेचो एक ताजो काजन आहा तो हेगेर चडटा, आमच्या आमदाराचेर चडटा. कित्याक ते काजनाक दिगंबराक आमचो मोग ना गोंयकाराचो, तांकां मोग आहा कारगिलाचो आनी मोती दोंगराचो. सो हांव मागता हेच्या फुडल्यान जे पळय कितें आहा, आमचो आमदार आहा गोंयची भाशा झगडटा, हे बाबतींत जे पळय एमेंडमेंट जे पळय आहा तेज बाबतींत तो तुमकां सुटावे करून सांगतलो. सगळे प्रेस भावांक माय मोगाचो येवकार. आतांच आमचो सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट रुबर्ट पेरेरा हेणेन तुमकां मोती दोंगरा बाबतींत, ज्या मोती दोंगरार इनलिगलिटी जाल्ल्यो आसा आनी इनलिगल ज्यो स्लम जाल्ली आसा, जी बस्ती जाल्ल्यो आसा, ह्या बस्त्यांचे इनलिगल घरां जाल्लीं आसा, हेजे बाबतींत तुमकां सांगलें. आनी कशें हें मशरूम जालां आनी कशें हांकां सपोर्ट करता हो बीजेपी सरकार आनी हेज्या पयलीं काँग्रेस सरकार, हें तेणें तुमकां विस्तारान सांगलें. आतां तुमी पळयलां आसतलें कितलींशीं वर्सां जालीं हे स्लम्स प्रत्येक कडेन गोंयभरांत आसा आनी गोंयभरांत इनलिगल्ली हेंच्यांनी जे आमचे कोमुलदाद जागे आसा हे कोमुलदाद जागे हडपून खाल्लेले आसा. आयज सगळे भायरसून येता आनी ह्या झोपडपट्टीन जागो आडयता आनी घरां बांदता. आयज बंगले बांदलेले आसा, बिल्डिंगो बांदलेले आसा, कमर्शियल स्ट्रक्चर्स बांदलेले आसा. आनी ह्या कमर्शियल स्ट्रक्चरांक जावं ह्या बिल्डिंगेक ह्या घरांक हो जो सरकार आसा बीजेपी सरकार, तेजे पयलीं काँग्रेस आसलो आनी आतां बीजेपी सरकार, जो जुमलेबाज सरकार आसा, जो जुमलेबाज सरकार तांकां जाय तशी परमिशनां दिता. आतां कालूच तुमी पळयलां आसतलें, काल जो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा बाबूश मोन्सेरात, जावं पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो आनी आमदार आनी पयलूचो लॉ मिनिस्टर आसलो तो म्हणजे निलेश काब्राल, जॉयंटली तेंच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. आतां प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक लागून घेतली? लोकसभेचें इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी जुमला तरी करपाक जाय, कशें तरी जुमलेबाजी म्हणटा ती चालू करपाक जाय. त्या जुमलेबाजीन तेंच्यांनी काल अनाउन्स केलें की जे कोड ऑफ कोमुलदाद आसा, हो कोड ऑफ कोमुलदाद एक बायबल म्हणूंक शकता, एक आमची गीता म्हणूंक शकता, जी कोमुलदादीक लागता आनी कोमुलदादीचे सगळे जे रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा
जे गांवकारांचे रुल्स अँड रेग्युलेशन आसा हे ह्या बुकाचेर आसा. आता ह्या कोड ऑफ कोमुलदाद जो आसा तितून आमी खंय एमेंडमेंट हाडटले. एमेंडमेंट कित्याक लागून? एमेंडमेंट कसल्या रिजनाक लागून? गोंयकारांक लायट दिवपाक लागून, गोंयकारांक जागे दिवपाक लागून, गोंयकारांक खंय थंय कितें तरी एक एग्रीकल्चर एक्टिविटी करपाक लागून, कित्याक लागून? हो एमेंडमेंट जो आसा तो फक्त भायल्यांक लागून हाडपाक सोदता, फक्त भायल्यांक लागून. ज्या भायल्यांनी इनलिगली आमचे जागे हडपल्या, गोंयकारांचे जागे खाल्लेले आसा आनी जे गांवकारी सिस्टम जो आसा, जो गांवकारी सिस्टम आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून दिल्लो तो मागीर पुर्तुगीज येयले तेन्ना कोड ऑफ कोमुलदाद जालो आनी आयज तो कोड ऑफ कोमुलदाद आसा. पण कोड ऑफ कोमुलदादीत तुमी आयज भितूर घुसोवंक सोदता आनी ते भितूर घुसून हे आमचे गोंय सोंपोवपाक सोदता. तुमी म्हणटा आमी रेग्युलायझेशन करता. कसले बाबा रेग्युलायझेशन? चोरांक तुमी रेग्युलायज करपाक सोदता म्हटल्यार तुमी जो चोर आसा तेजेर समज केस जाल्ली आसा, तेणे चोरी केल्ली आसा म्हणून जाल्ली आसा, चार्ज येयल्ली आसा, ताका ऑर्डर येयल्ली आसा, ताका भितूर दवरपाक जाय, 14 वर्सां भितूर दवरपाक जाय, ताका तुमी म्हणटा की तुमी ताका भायर काडटले. कितें करतले? तुमी ताका भायर काडटले आनी ताका बरो हार घालतले. म्हटल्यार तुमी जिखले. तुमी कितें केलें? जिखले. तुमी चोरलो म्हणून तुमी जिखले. जे प्रशासन तुमच्या दारी, हो सरकार ती गुणगान गायता आनी ती तत्वां सांगता, खुबशीं तत्वां तेंची आसा, ती तत्वां मेजून काबार जावपाची ना. आनी ही तत्वां म्हाका दिसता हे जे काँग्रेसीचे आमदार जे भितूर गेल्या पळय ते आनीक वाडयता तत्वां. ज्या आमदारांक आपणाच्यो जो इनलिगल स्लम्स, इनलिगल बस्तीज ह्यो राखपाक जाय, इनलिगल वोट बँक जी आसा ती राखपाक जाय, हे खंय ना खंय हे साल्वार करपाक सोदता. जो काल तेंच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो आसा, तो विधान केल्लो आसा, ते म्हणजे इनलिगल जे स्ट्रक्चर आसा तांकां आमी एक रेग्युलायझेशन करपाक लागून रायट दितले आनी एक एमेंडमेंट हाडटलो आनी त्या एमेंडमेंटाच्या अंडर जाता तशें ते सगळ्यांक लिगलायज करतले. 2014 म्हणटा ते हे दिता, कट ऑफ डेट दिता. आतां 2014 आनी तुमी पळयता आसतले आतां फुडें आनी कितलींशीं कन्स्ट्रक्शनां जाल्लीं आसा आनी चालूच आसा. सगळे कोमुलदाद जाग्यांचेर चालूच आसा. तुमी पळयता कितलींशीं स्लम्स जाल्या आनी स्लम्स चालूच आसा. आतां हांगा लागीं बसून तुमी पळयता आसतले स्लम्स आसा, मेर्शेन बसून स्लम्स आसा, कोलवाई इतली स्लम्स आसा, उजो पेटलो आनी प्रत्येक कडेन हे इनलिगलिटी चालूच आसा. पण तेजेर एक्शन घेवपाचें जाणून तेजेर ऑर्डर येयल्या, कोर्ट ऑर्डर, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा, हायकोर्टाची ऑर्डरी आसा, तेजेर डेमोलिशन ऑर्डर करपाक आसा, कोमुलदादी ऑर्डरी काडटा, सगळे ऑर्डरी काडटा, कलेक्टर ऑर्डर काडटा, सगळे ऑर्डर काडटा. ऑर्डर नावाक थांबोवन कोण घेता? थांबोवन हे दवरिता कोण? हे मिनिस्टर जे आसा आनी हे तांकां सपोर्ट करता. हे थोडे आमदार आसा सपोर्ट करता, हो बीजेपी सरकार आसा तो सपोर्ट करता, ते धरता. कारण तांकां तेंची मतां जाय. कितें जाय? मतां जाय. आनी मतांक लागून आयज खंय ना खंय हेंच्यांनी आपणाची जी डिग्निटी आसा ती सोंपयल्ली आसा. जे कर्तव्य आसा, जे कर्तव्याचेर ओथ घेतलो आसा, जो असेंब्लीन भितूर सरता आसतना ओथ घेता की आमी सत्याच्या वांगडा रावतले, फोटिंगपणां करपाचें ना. मात हे फोटिंगपणाक आनीक प्राधान्य दिता. म्हटल्यार तुमी फोटिंगपणां करा, चोरा, तुमी जागे चोरा, कितेंय करा, तुमकां आमी हार घालता न्हू, तुमकां आमी बरें करता न्हू. सो ही जी परिस्थिती आसा ही आयज गोंयांत जाल्ली आसा आनी आमी हेजो खर निशेध करता. जे काल तेंच्यांनी विधान केल्लें आसा की स्ट्रक्चर जे इनलिगल बांदलेले आसा तांकां आमी लिगलायज करतले आनी रेग्युलेशन हाडटले. कसले रेग्युलेशन? अरे रेग्युलेशन ऑलरेडी आसा. ह्या कोड ऑफ कोमुलदादीन रेग्युलेशन आसा, त्याचं फक्त पालन करपाक जाय. तुमचे जे प्रशासन दारी म्हणटा पळय, तांकां दारार येयल्या पळय, तांकांच खंय ना खंय एक्शन प्लॅन घेवपाक जाय. तेच एक्शन प्लॅन अजून पर्यंत जायना आनी तुमी कसले रे म्हणटा प्रशासन तुमच्या दारी? ही फोटिंगपणां हो बीजेपी सरकार करीत आसा, कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. तांकां मात वचून पडलेलें ना की बाबा खरें कितें फोट कितें तें. आपूण कितें सांगता त्या दिशेन या म्हणटा ते आनी कांय ना. जे परिवर्तनाचे गुणगान गायताले, परिवर्तनाचो सरकार म्हणून ते 2012 निवडून येयले आनी आमी सगळे परिवर्तन करतले. हेच काय कितें तें परिवर्तन? ह्या काँग्रेस आमदारांक भितूर घेवन तुमी हें परिवर्तन करपाक सोदता? हो प्रश्नचिन्ह हांव प्रत्येक जो कार्यकर्तो बीजेपीचो आसा तांकां विचारपाक सोदता. हेच परिवर्तन? ह्या भायल्यांक जाय तशें जागा दिवपाची? जे आयज जाग्याची रेट प्रत्येक गांवांनी सेटलमेंट लँड समज आसा 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख जाल्ली आसा. हेच तर आयज प्रायम लोकेशनाचेर इनलिगली हेंचे स्लम्स बांदले आनी त्या प्रायम लोकेशनाचेर तांकां बिंदासपणे हो सरकार जो आसा हो सरकार तांकां बिंदासपणे तांकां लिगलायज करपाक सोदता. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले
प्रत्येक जाणांचो म्हणल्यार तूं कश्ट करता, तूं लोन काडटा, एक बँकेन तूं लोन काडटा 10-10 वर्सां, 15-15 वर्सां, 20-20 वर्सां लोन काडटा एक घर बांदपाक जावं एक प्लॉट घेवपाक, आनी हे सायडीन तांकां बिंदास येता. आयज येयले हांगा गांवांतल्यान येयले, कर्नाटकाच्यान येयले, युपीच्यान येयले, बिहारच्यान येयले, महाराष्ट्राच्यान येयले आनी हांगा येता, जागे आडयता, जाग्यांचेर घरां बांदता, बिल्डिंग्यो बांदता आनी बिंदास रावता. आनी आमी कितें करता, आमी तो माथ्या वयलो जो कर्ज आसा पळय तो 15 वर्सां, 20 वर्सां, 25 वर्सां, 30 वर्सां भरीत रावता आनी गोंयकार सोंपता. आयज गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा, गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा की फुडार कितें जातलो, फुडल्या जनरेशन, फुडल्या भुरग्यांक आमकां कितें तरी उरतलो, इल्लो तरी जागो, एक इंचभर तरी जागो उरतलो काय कितें, काय अशेंच आमकां गोंय सोंपोवया, अशेंच गोंय काबार करून दिवया. आनी हांकां हे जे आयज जी अमेंडमेंट हाडटा, जी कोमुलदाईचे थ्रू अमेंडमेंट कोमुलदाद हेचे अंडर अमेंडमेंट हाडपाक सोदता, अशी तांकां अमेंडमेंट हाडपाक दिवया. रिसंटली तेंच्यान 39 एचे अमेंडमेंट हाडले, तेच्या पयलीं भुमिपुत्र हाडले. म्हटल्यार आयज गोंयकारांक कितें आसा, गोंयकारांक कांयच ना. तुमी एक अमेंडमेंट हाडीत आसा, फक्त भायल्यांक लावन हाडटा. आनी हे खंय ना खंय चेंज जावपाक जाय आनी हे चेंज जातले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा, गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा, गोंयकारांनी उलोवपाची गरज आसा एकामेका कडेन. कारण हे स्प्रेड जावपाक जाय की हो जो सरकार, बीजेपीचो सरकार आसा, हो जुमलेबाज सरकार, हो कितें करपाक उठलेलो आसा, तो कसो गोंयकारांक पिसून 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 काबार करूंक सोदता. आयज गोंयकार रेंटाक रावता, आयज परिस्थिती ना गोंयकार कडेन घरां घेवपाक जाय, जागे घेवपाक, आनी रेंटाक रावता. कितलेशे गोंयकार रेंटाक रावता, कितलेशे गोंयकारां कडेन घरां ना, फॅमिली वाडलेली आसा, घरां ना, मात तांकां कोण दितलो जागे, कोण तांकां हावसिंग फॅसिलिटी दितलो, कोण तांकां प्लॉटिंग दितलो, कोण दिना. आयज कितें जाता, हे भायल्यातान चोरता, तांकां चोरांक जाय तशी जागा दिता आनी चोरांक जाय तशी लिगल करता. सो हे गोंयकारांनी चिंतूंक जाय आनी आयज गोंयकारांनी फुडाकार घेवपाक जाय की आमकां कित्याक मेळना, आमकां कित्याक मेळना, आमकां कित्याक मेळना हेजो प्रश्न जो आसा हो प्रत्येक जाणान आपणान चिंतपाक जाय, आपणान विचारपाक जाय. आतां जेन्ना ह्या मिनिस्टरांक, जे मानलेले मिनिस्टर आसा, ह्या मिनिस्टरांक प्रेसान काल क्वेश्चन्स केले, ते क्वेश्चन पासून तेंच्यानी आन्सर करपाक जावना. म्हटल्यार हो फर्स्ट पेज असो म्हणटा ते फर्स्ट पेज, हांगा फर्स्ट पेज कांय ना, सगळे रेडी आसतले, फुडल्या असेंब्ली सेशनान ते पास करपाक काडटले. पण फर्स्ट पेज आसा म्हटल्यार तुमी पळया, आयज चोरपाक कशें सोदता ते, आनी चोर फाल्यां आन्सरूय करूंक सोदना. म्हटल्यार बेश्टे बसल्या प्रेस कॉन्फरन्साक आन्सर करपाचें ना आमी, तुमी जाय ते हे करा, तुमी जाय ते क्वेश्चन करा, ओवर एंड आउट. म्हटल्यार ही सत्ताधारी जो पक्ष आसा बीजेपी सरकार, हो बीजेपी सरकाराक मोस्ती मारलेली आसा, हो सालाजार जाल्लो आसा आनी हांकां आयज दिसता की करेल तेची पूर्व दिशा. मात एक याद धरा, हेच्या पयलीं अशीच दादागिरी चलताली आनी आतांय अशीच दादागिरी चलता. तुमी हिटलरशाही जावं सालाजार रूल जो हाडपाक सोदता पळय, हो आमी लागपाचो ना. आमी हेजो विरोध करतले आनी हेच्या अगेन्स्ट हो लढो आमचो चालू दवरतलो. तुका दिसता की उमेदत लँड सगळे मायग्रंटांटूच, सगळे मायग्रंटूच सगळे भायल्यांनीच मॅक्सिमम पळय कशें आसा, मॅक्सिमम भायल्यांचे आसा, उमेदत लँड भायल्यांनी हाडिल्ले आसा, मॅक्सिमम भायल्यांचे आसा. तुका जाय जाल्यार हांव व्हरून दाखयता, तूं यो बायकार या आमी आनी पळोवया, मागीर ते कशें सुर्यो बिर्यो दाखयता पळय तेवूय पळोवया. तुमकां कळटलें, प्रेसार तुमी रिकॉर्डिंग करा, कशें सुर्यो दाखयता, कशें मारपाक येता, हें सगळें तुमकां रिकॉर्डिंग करपाक मेळटलें. सगळे या प्रेस, आमी भियाना, आमी गेल्ले आसा हेच्या पयलीं. आनी आमकां उजगांव जेन्ना आमी गेल्ले, उजगांव तिस्कार जेन्ना आमी गेल्ले आनी त्या तिस्कार आमी जेन्ना पळयले, आमी शॉक जाले. कितले स्लम जाल्ले आसा, कितली इलिगल घरां बांदलेली आसा, आख्खे टाकीवाडा, गणेश नगर अशी कितलीशी एरिया जाल्ली आसा थंय, जी केन्ना नासली. टाकी खंय बांदली थंय टाकीवाडा जाला. आनी तो टाकीवाड्याक जेन्ना आमी गेले, थंय आमकां 10 पुलिसांची जीपी धाडली त्या टायमार. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले तांकां सपोर्ट करपाक हो प्रशासन कितलो रिस्पॉन्सिबल आसा तो, आनी कितलो हो सरकार तांकां सपोर्ट करता इनलिगल हांकां बसत्यांक. तुमकां जाय प्रेस भावंक जाय जाल्यार हांव व्हरता तुमकां टुरार व्हरता, तुमकां सगळें दाखयता, कोण खंय आसा, जुवारीनगर दाखयता, मोती दोंगर दाखयता, फुकटनगरी दाखयता, इंदिरानगर दाखयता, सगळ्यांक दाखया, शापूर बस्ती दाखयता, सगळें दाखयता. तुमी या, हांव येता, जेवणूय दिता तुमकां, टेन्शन घेवं नाका. तुमी पळया कशें कितें बस्ती जाल्ली आसा आनी कोणाचे आसा ते. भाजपातले थोडे मंत्री आहा ते प्रोजेक्ट करतना सांगतना अशें सांगता की वी आर एम्पावरिंग कम्युनिदाद म्हणून सांगता. म्हणजे कम्युनिदादाक रायट दितले, कोणाक लिगल करपाचे, कोणाक लिगल करपाचे न्ही, खंयची स्ट्रक्चर्स आहा ते कम्युनिदादाक आमी रायट दितले अशे खुबशे मंत्री आहात, काय मंत्री आहात ते म्हणटाले. तुमी आरजीपी पार्टी कम्युनिदादाचे कोण ऑथॉरिटी आहा तांकां वचून मेळटले, तांकां खरेंच एम्पावर्ड जाल्ले अशें दिसता काय हो सरकार तांकां बुलडोज करपाक सोदता अशें विचार पळय, हो सरकार जो आसा तो सगळ्यांकूच बुलडोज करपाक सोदता. तो आमचे जे शेतकार आसा तांकां बुलडोज करपाक सोदता, तो आमचे कोण धंदेकार आसा तांकां बुलडोज करपाक सोदता.
तो आमचे जे कोण कामाक युवक जे शिकून पास आउट जाल्ले आसा तांकां बुलडोज करपाक सोदता, तो कोमुलदादीक बुलडोज करपाक सोदता, तो नाका आसलेले जे अमेंडमेंट्स हाडटा 39A सारखे आनी तशें करून आख्खे गोंयकारांक बुलडोज करपाक सोदता. आनी जे जागे खरें म्हटल्यार लिगलायज जावपाक जाल्ले आनी जे लोकांक मेळोवपाक जाल्ले ते म्हणटा हे कितें म्हणटा एन्क्रोच लँड. अरे बाबा, जे गोंयकार खरेंच आसा तुमी तशें आसा जाल्यार 70चे जे गोंयकार आसा तांकां तुमी म्हणटा जे जागे मोकासा लँड आसा जावं बाकीचे सगळे जागे आसा ते तुमी लिगलायज करा मरे. ते कित्याक करिना? तुम्ही जो जागो आसा तो लिगलायज करपाक सोडून तुम्ही कितें करता? एम्पावरींग कोणाक? एम्पावरींग मायग्रंट्स. हे एम्पावरमेंट गोंयकारांक न्हू, हे जे कोमुलदादीक एम्पावर करपाक येवंक ना, हे सगळे तांकां एम्पावर करून येयला. आनी हे कित्याक लागून जालां? कित्याक कितल्योश्यो डेमोलिशन ऑर्डरी येयल्ल्यो आसा. आतां तुमी हालींच पळयला आसतले थिवी कोमुलदादीचे थंय डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली आसा, थंय सांकवाळे कोमुलदादी कितल्योश्यो डेमोलिशन ऑर्डर डेमोलिशन जाल्यो. सो हे तेंच्यांनी पळयलें आनी तांकां सगळे हे जे आसा हेची वोट बँक जी आसा ती धांवोन तेंच्या पांया कडेन गेली आनी तेंच्या पांया कडेन पांयां पडोन मागले तेंचे कडेन की तुमी हे जे आसा कितें तरी करात आनी आमी सगळे डेमोलिश जातले. सो हेका लागून एम्पावरमेंट हो कोमुलदादीचो न्हू, हो एम्पावरमेंट तेंचो स्वताचो आसा. तांकां खंय ना खंय ती वोट बँक जी आसा, इनलिगल वोट बँक आसा ती साल्वार करपाक जाय. How do you see this announcement on the backdrop of Lok Sabha election? पळय एवरी लोकसभा इलेक्शन एवरी इलेक्शन जी आसा ही इलेक्शनां अशीच हाडटा ते आनी इलेक्शनाक टायमार अशेच पॅकेजीस म्हटल्यार कितें कॅरेट दिता. कॅरेट म्हटल्यार कितें? कॅरेट म्हटल्यार कितें? कितें कॅरेट म्हटल्यार कशें दिता? म्हटल्यार त्या टायमारूच दिवप. म्हटल्यार तुमी खाया कार करून आनी ओगी रावा, हॅपी रावा. म्हटल्यार त्या टायमार मतां मारा. आनी मागीर कितें? मागीर काय ना, ह्या हेंका पासून ते फटयता. कशें फटयता? गेले ते फावट कितें केलें? भुमिपुत्र बील हाडलें काय ना? 2022च्या इलेक्शनाचे पयलू कितें हाडलेलें? भुमिपुत्र बील हाडलेलें, कायदो हाडलो. आनी जेन्ना तो विरोध जालो तो पयलो भुमिपुत्र कायद्याक तेन्ना ते आवाज जालो, थंड रावले, ते पास बीन केले, सगळे जाले. मागीर लास्टाक कितें जालें? गेले ते असेंब्लीन कितें केलें तेंच्यांनी? ते भुमिपुत्र बील जे आसा जो कायदो तेंच्यांनी पास केल्लो, ह्या बीजेपी सरकारान पास केल्लो तो कायदो तेंच्यांनी भायर मारलो. तो काबार गेलो, कायदोच ना आतां. भुमिपुत्र आसा ना. सो हो जो सरकार आसा हो सरकार फोटिंग कोणाचो सरकार आसा, हो फटयता सगळ्यांक आनी पिशान काडटा. इलेक्शना टायमार जी कॅरेट आसा ती कॅरेट खावयता आनी तुमी खाया आनी सुशेगाद रावा म्हणटा आनी मागीर काबार सगळ्या बाबतींत. आतां मायनिंगा बाबतींत पळया तुमी तेच चालू आसा. सो प्रत्येक कडेन हो फोटिंग सरकाराचेर विस्वास तरी करपाचोच ना. परिवर्तनाच्या नांवान हो आमकां गोंयकारांक भिकेक लावपाक येयल्लो आसा, भिकेक.